हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना आंबेली. आयचो दीस जो काळोखी रात म्हणनाका, काळेपण, पेस्त, पिडा, वायटपण सगळें उद्रुश्ट आयच्या दिसाक ह्या आमच्या हिंदू धर्मा प्रमाणे, कल्चरा प्रमाणे हे आयज आमी सगळें लासून उडयता. ताका नरकासूर म्हणटा. हे नरकासूर एक सिंबॉलीकपणान आमी हे सगळें वायटपण सोंपोवपाक आमी आमच्या मनांतल्यान कोत्ता. आनी फाल्यां सावन दिपावली दिवली पेटोवपाचो टायम उजवाड भितर सोदता. जो काळूख आमी भायर घालनाका, पूण जेन्ना उजवाड भितर सोदता तेन्ना काळूख आपुणूच तो नश्ट जाता. आनी अशेंच कितें जाता घडलेलें आमकां दिश्टी पडटा. आयज दर्याव एक 70.5% 75% एक मनान बरेपण दिश्टी पडलें. फर्स्ट गेम जावं विजय बाब सरदेसाय जो व्हेरी वोकल आसलोलो आनी एक जीत करून जायती तेणें चळवळ सुरू करतलो म्हूण जायते एलान केलें. गोंयभर गांवांनी वचून आपूण अवेरनेस करतलो म्हणून. तशेंच दुसऱ्यांनीय केलां. पूण पयलो सारको खांदाक खांद मारून आतां हात दिवपाक जायती तेणें ट्राय केली आनी सदांच उलयलो एकवटपणाची खबर. सो फर्स्ट गेम विजय बाब सरदेसाय जो जावन आहलो गोवा फॉरवर्डाचो. देन केम टुगेदर गोवा फॉरवर्ड तशेंच आरजी विजय बाब सरदेसाय तसोच मनोज बाब परब हे दोगांय एकठांय जाले. फुडलें पावल कितें मारतले तेजेर आमी बेडसांव देवाचें मागया. तिसरे येयले जावं गोवा फॉरवर्ड, आरजी आनी काँग्रेस. म्हणजे विजय बाब सरदेसाय जावं मनोज परब बाब तसोच आमचो युरी बाब आलेमांव. आनी हे तिगोय आयज एकठांय येवन नरकासुराक म्हणजे वायट जे गोंयांत येयलां इतलेंय लासून गोबर करपाक फुडें सरले म्हणून बरें दिसलें. एक म्हणणी आसा, कमिंग टुगेदर इज द बिगिनींग. हांवें फाटींय म्हणलां. आनी वॉकिंग टुगेदर और मुवींग फॉरवर्ड टुगेदर विल बी द सक्सेस. ऑफकोर्स आमचो फोकस आसलो 4 पार्टींचेर. गोवा फॉरवर्ड, आरजी, काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी. आयज सद्याक इट्स अ गुड बिगिनींग. 3 जाण येयल्या. चवथो भितर येवचो उरला. आनी तेय सगळ्या गोंयकारांच्या मनान आसात त्या मनांत एकठांय येवपाचे रस्त्यार तेय येतले म्हणून आशा बाळगिता. वयर सकयल जायते जालां आसतलें. देर मायट बी एलिगेशन, एक्युजेशन been flying through air thick and thin. But at the end of the day, Chachil Bab Alema म्हणटा तसो गोंयांत in politics there are no friends, no enemies. जाल्यार अशा बाळगितां आम आदमी पार्टी पासून ह्या 3 पार्ट्यां बरोबर एकठांय येतले म्हणून इन द इंटरेस्ट ऑफ गोवा ही आशा बाळगितां. आनी एक सोपन गोंयकारांचे ते सगळ्यांनी एकठांय येवन झुजचें म्हणून हें सोपन आशा बाळगिता. सगळ्या पॉलिटिकल लिडरां कडेन म्हज्या सारक्या मनशांनी जायत्या जाणांनी उलयलेले आसा एकठांय येयात. कोणाकूच एकल्याक पासून ना भायर दवरूंक जायना ना एकल्यान पासून भायर रावपाकूय जायना. These 4 parties, even minus one of them, still the danger will be hanging on the heads
of every Goan. Let us not underestimate जाओ ती गोवा फॉरवर्ड जाओ आरसी जाओ आम आदमी पार्टी. एज अ बिग ब्रदर अगेन एक उलो मागता बाब युरी आलेमा कडेन. एज अ सीनियर highly experienced political leader who has connect with lot of influential political leaders, मागतलो तुम्ही, you can play the role of the big brother and see that even Aam Aadmi Party comes in the same boat. And जाल्यारूच गोंयकाराचे मन स्पष्टपणे उक्ते जातले आनी गोंयकारांक आनी एक नेट येतलो म्हणून आशा बाळगिता. This is the beginning. The next process definitely will be the seat selling formula. The third will be, as I have been saying, sharing the constituencies. So हांव देवा कडेन विनंती करतलो, मागतलो आनी आशा बाळगिता सगल्यो चारूय पार्ट्यो येताचे क्रिसमस आनी न्यू इयर जावचे पयले चारूय पार्ट्यो एकठांय येतल्यो म्हणून एक आशा बाळगिता. आनी आय प्रे दॅट दीज पार्टीज हू हॅव रायट नाव कम टुगेदर, जावं गोवा फॉरवर्ड, आरजी आनी काँग्रेस, होप दे वील स्टे टुगेदर. Staying together will be the half battle won. And the fourth party, Aam Aadmi Party, coming together will be the victory for all the goals. So, आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा, दिनवासता. Thank you to each and all of you. जावं तो विजय बाब सरदेसाय, जावं मनोज बाब परब, जावं युरी बाब आलेमाव. आनी मागतलो अमित बाब पालेकरा कडेन तुयेंय वयर सकयल समजून व्हरोन एकठांय जावचें म्हणून. We cannot let even one of our family members to be lost due to any reasons, due to any conflicts. Let's come together. Let's fight this battle together. Dev Bare Guru. Thank you very much.